A very happy feast to one and all the people of Atpara, Nagwa, people of Goa. Happy feast of Saint Sebastian. हांगासर ह्या कपेलान फेस्त सगळे लोक सगळे धर्माचे लोक मनयतात आनी हे फिस्ट इज फॉर ऑल. ह्या मिसाक सकाळी पयले मीस आनी दुसरे मीस सगळे हिंदू क्रिस्तांव वांगडा येवन हिंगासर मीस करता आनी सेलेब्रेशन करता. आयज सगळ्या घरांनी सान्नां उकडटा आनी सगळे आमी ह्या विलेजींतले लोक दुसऱ्या लोकांक आपयता. अशें आमचो गोंयचो एकवट जो आहा हो कायमचो टिकोन उरचो. त्या खातीर गोंयकारांनी एक रावपाची गरज आहा आनी असली फेस्तां वांगडा येवन करपाची गरज आहा. ही आमची परंपरा आतांसून न्हू, हें आदीसून आहा. हे आमचे लोक फुडें व्हरता. आमचो भाव आयज हिंगासर येयल्लो आहा. सकाळीसून तो हिंगा आहा फेस्ताची तयारी करपाक, आदार करता कमिटीक. सो अशें सगळ्यांनी धर्म पळोवप उपकारना. ह्युमॅनिटी इज मोर इम्पॉर्टंट. धर्म आपलो सारको व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर एवरी पर्सन. पूण दुसऱ्या धर्मान येवन धर्माचे हितून वांटेकार जावप हें इम्पॉर्टंट आहा. गणपतीच्या दिसांनी आमी थिंगा वचोन तेंचे भितर भाग घेवप हें इम्पॉर्टंट आहा. तेणी आमच्या हेका येवन भाग घेवन हें इम्पॉर्टंट आहा. हेच फुडें वयतले आनी आमचो एकवट हे करतलो. थँक्यू. हॅपी फिस्ट. दर वर्सा 20 जानेवारीक हे सेंट सेबेस्टियाचे फेस्त जाता आनी हांव सगळ्या हटफटकारांक ह्या फेस्ताच्यो शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की सगळ्यांचे आरोग्य आनी तांकां बरें आयुश्य दिव आनी सगळ्यांक सुख शांती समाधान दिव अशें हांव देवा कडेन मागणी करता.